Hello, Namaskaru. Welcome to Sangeeta's Food Paradise. मार्केटात लाय कडगी मेळता. आत कडगी सीजन म्हणून हांव कडगी घेवन आयल्या. आतां हांव हाजे अडगे नॉनचे कोण दाखयत तुमकां. पळयाची अडगे नॉनचे हांव कशी करता म्हणून तुमकां सांगता. हांव ह्या 1.5 किलो कडगी हाडलेली, त्यात साल काडले आनी अशी शिंदूचे आनी हांव कुकराक घालून 2 सिटी काडल्या. तोपान तुवें शिजोवं हाका. मस्त इतलें शिजोवचें ना, पळय इतलें शिजोवका. ताचे मागीर हाजे खातीर हांवें 2 हरवो आंबो घेतला, कैरी म्हणटा तशी ताकवे. कात घालूं ना, इतलें अशी शिंदूका. ताजे मागीर हांवें हाजे खातीर 4 चमचे कोथंबरी, 1 चमचे मेथी आनी ह्या ग्लासान तूं 3/4 ग्लास सासम घेतला. 1 चमचे हळदी आनी 1 चमचे हिंग आनी एक 30 भर बेडगी मिरसांग घेतला. आतां हांव 1 लिटर उदक घेतला. ताका हांव 3/4 ग्लास 3/4 ग्लास मीठ घाला आनी खतखत काडटस. ताजे मागीर गॅस खतखत आयले मागीर गॅस बंद करून हांव ही आंबोली घालता, कट केलेली आंबोली घालता, गॅस बंद करता आनी झांकून दवरता. हांव खतखत आयलेले मिठ्ठा उदकान आंबोली घाला. आतां हांव गॅस बंद केला आनी ह्या थोडे वेळ झांकून दवरता. आतां ह्या पुरा आमी भाजूका. पळयाची सुरवेक तेल घालू ना, सुरवेक मिरसांग भाजूका. ताजे मागीर मिरसांग काण घेवका. ताजे मागीर सासम भाजूका. मागीर सासम भाजिल मागीर काण घेवका. मागीर कोथंबरी आनी मेथी वो तुवे भाजयत. मागीर गॅस बंद करून हिंग आनी हळद घालका. हिंग आनी हळद करपूचे दिवचे नजन, नाही तर लायक पोर मोळया करपलेले पोर मोळयता. आतां हांव ह्या पुरा भाजून घेवन येता आनी ताजे मागीर मिक्सरान वांटून घेता. आतां हांव मिठ्ठा उदका घालेले आंबोली हांगा हांगसर पातळयला, कारण म्हाका त्या मिठ्ठा उदक नॉनचे वांटूक जावका म्हणून हांव ह्या हांगा घाला. हांव ह्या पुरा भाजून घेवन आयला. आतां हांव ह्या मिक्सरान वांटून घेवन येता. आतां हांव ह्या तापयलेले उदक मीठ घालून आंबूल घालेले पळय शिजलेले उदक त्याचे वाटीतान घेता. म्हळ्यार तातूंत आमसाणी मीठ पुरो आसता न्हय म्हणूची. आतां हांव वांटून घेवन येतस. आतां ह्या पळयाची हांव वांटून घेवन आयल्या. आतां हांव एक व्हड तोप घेतला. तातूंत आतां हांव ह्या कडगी आनी आंबोली घालतस. पळयाची हांव कडगी आनी आंबोली घाला ह्या व्हड तोपान. आतां हांव वाटिलेले मासोल घालता. आतां ह्या लाय करून मिक्स करून घेवया. आतां हांव मासोल घाल्लो आनी उदक जाय जाल्यार थोडे मिक्सर धुवन थोडे ते तापयलेले उदक घाला हातूंत. आतां काय करूं ना, ह्या लाय करून मिक्स करचे आनी झांकून दवरचे. आयचे दिवस भायरी दवरका आनी फाल्यांक बॉटला भरून फ्रिजा दवरका. ह्या स्पेशल कडगी नॉनचे भारी रुची जाता. वर्सा एक पटी पूण ह्या कोण खावका. हांव ह्या नॉनची भारी रुची जाता. आमगेल GSB आमची गेल स्पेशल. तुम्ही कोण पळयाची आनी तुमकां मेगेल वो व्हिडिओ लायक जाल्यार प्लीज लायक करायची आनी तुमगेल फ्रेंड्स आनी फॅमिली वटू शेअर करायची आनी ज्यांनी सबस्क्राईब करनी मेगेल चॅनल त्यांनी सबस्क्राईब करायची. थँक यू. बाय. टेक केअर.